तुमच्या कंप्लेनीनुसार सध्या पंचनामा सुरू आहे. हय आमच्या कंप्लेनीक प्रतिसाद दिवन ऑनरेबल सरपंच श्री ॲडव्होकेट अमित सावंत आणि त्यांचे पुराय टीम आणि ह्या वाड्याची पंच मेंबर सौ चेतना पेडणेकर यांच्यानी आयज इन्स्पेक्शनाची डेट फिक्स केल्ली. म्हाका आमंत्रण दिलां आणि ह्या इन्स्पेक्शनाच्या डेटा प्रमाणे आयज आमी सायटीर आसा. आमचो सर मेन इशू असलो, कंप्लेंट असली ती म्हणजे दोंगर काट जाला आणि झाडाची कत्तल जाली. झाडां मोठ्या प्रमाणात ती मारल्यात आणि भितरसून भायरसून कांय दिश्टी पडना. म्हणून आयज सरपंच सरान स्वता इन्स्पेक्शनाक डेट फिक्स केल्ली आणि त्या प्रमाणे आता इन्स्पेक्शन आमी आता ही सायट व्हेरीफाय केला आणि तातूंतल्यान कांय जाग्याचेर हिल कट जाल्ल्याचे आमकां दृश्टीस पडटा. सो रिस्पेक्टेड सेक्रेटरी आनी तांचे टिमीन बाकीचे एज पर म्हणटा ते प्रोसिजर जशी आमकां कंप्लेंट आमचो ग्रामस्थ बाब ॲडव्होकेट प्रसाद शहापूरकर यांची आणि पंचायतीन कंप्लेंट दिल्ली की ह्या प्रॉपर्टीन हिल कटिंग चालल्या म्हणून 365 सर्वे नंबरान. सो 365 सर्वे नंबरान मोर दॅन 10 सब डिविजन्स आसात. आता त्याच्या कंप्लेनीनुसार आमी सायटीचे सायड इन्स्पेक्शन येवन केल्लेले आसा. सो आमी सायट व्हेरीफाय केल्या की कितल्या प्रमाणात हिल कटिंग वगैरे केल्लेले आसा ते. पण आता कशें आसा, ताका स्पेसिफाईड मनीस आसतात ते टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान, जे कितें आमी हांगासर ऑब्जर्व केलें. म्हज्या बरोबर सेक्रेटरी आसा सचिन धावस्कर पंचायतीचे आणि लोकल पंच मेंबर बाय चेतना पेडणेकर आणि इतर पंच वांगडी उपस्थित आसा अलॉंग विथ कंप्लेनंट. सो आता जे कितें आमी हांगासर ऑब्जर्व केला की ते आमी त्याचो रिपोर्ट तयार करून आमी कन्सर्न जे डिपार्टमेंट आसा टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट तांकां धाडून दितले. आणि रिगार्डींग जो कन्स्ट्रक्शन वर्क आसा त्या कन्स्ट्रक्शन कामा संदर्भात त्यांनी जे कितें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जे कितें ऑब्टेन केल्लेली आसा फ्रॉम द पंचायत त्याचे त्यांनी सायनबोर्ड पब्लीश केल्लो आसा. सो अकॉर्डिंगली प्रॉपर सगळे डॉक्युमेंट्स आमी थरर स्टडी करून त्याचे डॉक्युमेंट्स व्हेरीफाय करून अकॉर्डिंगली जे कितें आमकां हांगासर आमी दिसता की जशें कंप्लेनंटाची कंप्लेंट आहा की हांगा हिल कटिंग जाल्या म्हणून. सो आमी हिल कटिंगा संदर्भात आमी आमचो रिपोर्ट अलॉंग विथ फोटोग्राफ्स आमी टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाक धाडटले फॉर फर्दर नेसेसरी एक्शन. सो इट इज अप टू देम टू टेक द नेसेसरी एक्शन रिगार्डींग द हिल कटिंग. फाटल्या वेळार एकदा तुम्ही असो ते पंचनामा केल्लो की ते हिल कटिंग सुरू आहे आणि खंयची तरी विला बांदकाम सुरू आहे, त्याच्या मागीर कितें त्या वेळाचेर आमी हिल कटिंग आमी येयल्ले सायटीचेर काम चालू आसलेलें. त्या वेळाचेर आमी ताका नोटीस इश्यू केल्लेली, स्टॉप वर्क नोटीस. त्या स्टॉप वर्क नोटिसाक तांणी रिप्लाय दिली आणि रिप्लाय बरोबर जे तेणी कन्स्ट्रक्शन लायसन ऑब्टेन केल्लेले ते कन्स्ट्रक्शन लायसन आमकां प्रोड्यूस केलें. अकॉर्डिंगली पंचायतीन ताज्या नंतर ती स्टॉप वर्क नोटीस रिवोक केली बिकॉज त्याच्या कडेन कन्स्ट्रक्शन लायसन आसलेलें. त्या वेळार जेन्ना आमी आयिल्ले हांगासर तेन्ना भायर कसलोच सायनबोर्ड वगैरे नासलेलो रिगार्डींग कन्स्ट्रक्शन लायसन तेणी घेतला की ना तें. सो लेमॅन कशें हांगासर काम चलतालें.